असो एका टायमार तूं सरपंच आसलो शिरदोण हेजो पंचायतीचो तर आयज जेन्ना ते म्हणटा संकट येयला गांवांत पंचायतीचो रोल कितलो इम्पॉर्टंट आसा दिसता हे प्रोजेक्ट एका ओपोज करपाक? म्हाका जाल्यार दिसता जो मेजर रोल आसा तो आमच्या पंचायतीचो आसा. जेन्ना आतां हें कन्वर्जन जातलें म्हणटा आमी, कन्वर्जन जालें काय जेन्ना जे डेव्हलपर्स आहा हे बिल्डर्स आहा ते पंचायती कडेन येतले, पंचायतीक फायली घालतले आनी ते परमिशनां मागतली, तेन्ना पंचायतीचो हितून मेजर रोल आसतलो. तेंच्यान ते जे एप्लाय करतले पंचायतीक तेन्ना तांकां आमी लायसनां दिवपाक जायना. सपोज आमी तांकां लायसनां दिली जाल्यार ते आमीच आमच्या पांयार कुल्हाडी मारून घेता अशें जातलें आनी आमी आमच्याच लोकांक त्रासान घालता अशें जातलें. ताका लागून हितून पंचायतीचो मेजर रोल आहा. पंचायतीन सपोज इन हे हांव जी पंचायतीन एक्चुली एक स्पेशल ग्रामसभा घेवंक जाय. पंचायतीक आतां ही खबर आसा, इंटिमेशन सुद्दां ऑलरेडी पावल्लें आसा, तांकां नोटिफिकेशन हे आवट जालां पेपरार, पंचायतीक खबर आसा. पंचायतीन स्वता जावन एक्चुली हेजेर एक स्पेशल ग्रामसभा घेवंक जाय, अवेरनस जावंक जाय, हेजेर लोकांक एकठांय करून तांकां सांगपाक जाय हेजो कितलो इम्पॉर्टन्स आहा, आमकां कितलो इम्पॉर्टन्स आहा तेजो, की सपोज हे कन्वर्जन स्टॉप जालें जाल्यार आमकां कितलें बरें जातलें आनी सपोज ते येयले जाल्यार आमकां कितलो त्रास जातले हे तेंच्यांनी अवेरनस करपाक जाय. तर पंचायतीच्या थ्रू आतां कालच्यान तुमी हें करता, अवेरनस करता, पंचायतीच्या थ्रू कितें हें आहा तेंच्या मदें स्पेशल ग्रामसभा घेवपाचें कितें जालां? कित्याक तुजी सध्या तरी कांय ना, सध्या तरी तसो कांय आवाज ना, पूण आमी लोकांनी सगळ्यांनी डिसायड केल्लें आसा आनी आमी 12 तारखेक डिमांडूय करतले की आमकां एक स्पेशल ग्रामसभा जाय. तेजे पयलीं आमी कितें करतले, एक लेटर करतले, सगळे एक ऑब्जेक्शनूय घालपाचेच आसा आमी. तशेंच आमी स्पेशल ग्रामसभा आमकां घेवपाक जाय. तेज्या खातीर आमी एक एप्लिकेशन करतले, लोकांचे आमी सिग्नेचर कॅम्पेन करतले आनी मागीर आमी पंचायतीक ते दितले आनी तशेंच जे ऑब्जेक्शन आहा ते आमी TCPक धाडटले. तर आतां तुज्या हितून पंचायतीचे जे कोण आहा सगळे रुलींग जावं ऑपोजिशन आहा पळय ते तुमच्या बरोबर आसतले, तुका दिसता तुमच्या बरोबर आसतले? एक्चुली म्हाज्या हितून तेंच्यांनी आमच्या लोकांच्या वांगडा रावोंक जाय. कित्याक जे आतां पंच आसात ते सरपंच आसात तांकां कोणी निवडून हाडला, तांकां लोक निवडून हाडटा, लोकांनी निवडून हाडला म्हणून ते आयज पंच आनी सरपंच जाल्ले आसा आनी ते खुर्च्यांचेर बसलेले आसा. ताका लागून हेतून मेजर रोल आसा सगळ्या मेंबरांचो मेजर रोल. तेंच्यांनी सगळे आमचे गांवचे लोक आसा वो आमचो गांव राखच्या खातीर तेंच्यांनी आयज फुडें सरोंक जाय आनी आमच्या गांवाक सपोर्ट करूंक जाय आनी हो आमचो गांव राखपाक जाय आनी तेंचो मेजर रोल आसतलो तितून.